सो त्यांचा आरोप असला की योगा डे खातीर जो खर्च जाला न्ही जाल्यार तो तितून खूप अफरातफर जाला अशें म्हणून. सो तुमकां तेंच्यांनी मेमोरंडम दिला ते खरो विशय कितें आसा सर? See, in this what you can say in this democratic country तुम्ही पळयल्या फाटले दिसांनी कितलेशे गोष्टी घडटात आमच्या पुराय भारत देशभर तुम्ही पळयल्यात वेगळे वेगळे तरेचे प्रोटेस्ट. प्रत्येकाक तो उलोवपाचो अधिकार. आतां एलिगेशन्स हे कोणीय करूं येता. एलिगेशन करप खूब सोंपें. आयलो तूं चोर म्हणलो किंवा आनी कितें म्हणप हें खूब सोंपें कोणाकूय. तें म्हणटा आसतना ताजे बरोबर जर काही गोश्टी जर आसत आनी ते म्हणप त्यो वेगळी गोश्ट. आतां योगा डे जालो, इतलो सुंदररित्या पुराय भारत देशभर मनयलो, गोंय भरय मनयलो आनी बऱ्यो गोश्टी आमकां तितल्यो अप्रिशिएट करपाक कळपाक जाय. तुमकां ग्रिव्हन्सीस आसूं येता कोणाकूय. सो तांचो ग्रिव्हन्स आशिल्लो की ना तुमी कितें RTI घातिल्ली तांणी, त्या RTI ताका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा. आतां RTI इन्फॉर्मेशन जेन्ना दिता एक समजुपाक गरज आसपाक जाय की RTI PIO म्हणून आसता. तो PIO जर इनकम्प्लीट इन्फॉर्मेशन दिला. आतां फर्स्ट सेपरेट HOD जो आसता तो फर्स्ट सेपरेट ऑथॉरिटी आसा. ते कितें कमी आशिल्लें आनी म्हाका विचार येता तो एक भाग जालो. दुसरो ते म्हणटा तितले पयशे मोडले तितले पयशे मोडले, हे वडा ते वडा कुठे कितें कितें म्हणटाले. तांकां हांवें इतलें सांगलें की जे इव्हेंट जाले नंतर वेन यू नो दॅट इट इज गिवन टू वन एजन्सी ऑन नॉमिनेशन बेसीस जाल्यार ती एजन्सी आफ्टर इव्हेंट दे वील रेज द बील आनी आमचो BOK प्रमाणे वील व्हेरीफाय इट. अजून ते रेजूच जालें ना, अजून ते कमिटीन स्क्रुटिनी केलें ना, अजून ते बील पुटअप जालें ना. इट हॅज टू गो टू द हें सगळें सी जेन्ना मनशाक आयकपाची मानसिकता नासता आनी फक्त एक बोवाळ घालून वचपाचें आसता तेन्ना अश्यो गोश्टी घडटात. आतां जर 1 to 1 4 जाण बशिल्ले जाल्यार सुरळीतपणे कांय गोश्टी थंडपणे आयकपाक येता आशिल्ल्यो, आयकपाक मेळटा आशिल्ल्यो. बट जर फक्त एक अजेंडा लायक आपल्याक ना आमकां बोवाळच मारपाक जाय, आपल्याक तें करपाक जाय अशें जर आसत आय डोंट वॉन्ट टू कमेंट ऑन वॉट दे वॉन्ट टू डू. बट as a department we have been doing very good. We have been working very hard, very in terms of department under the leadership of Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant sir, under the leadership of again our Sports Minister. Department has done various events, various programs. Now this case if you see they are given paper also की एक आनी इव्हेंट जर जाले नंतर तर मागीर जर उलयल्ले ते हें चुकलां तें पे केलें ताका पेमेंट केलो हे पयशे दिले जाल्यार एक वेगळी गोश्ट आशिल्ली की बाबा हें तुवें ताका चुकीचें पेमेंट केलां आनी हें केलां तें समजूं येतालें. प्री मॅच्युअरली जर आमी एक एजम्पशन्स घेवन वतात की ना हो 100 रुपया 50 रुपया खंयच्यान आयले हे वॅल्यूज. म्हाकाच स्वता ते वॅल्यूज हाडून दिले, म्हाजे कडेन वॅल्यूज ते ना जाल्यार एक प्रिझम्पटीव वॅल्यू घेवन आमी जर कोणाचेर एलिगेशन्स करतात किंवा आमी त्या गोश्टींचेर आमी बोवाळ घालतात जाल्यार म्हाका खंय तरी दिसता. पूण तरी सुद्दां हांवें तेंचें सगळें आयकून घेतलें. तेंचें जें कितें म्हणणा इतलें बोवाळा भितर तें खरें एकटो कोण उलयताले हांव उलयतालो, तुमी पळयलां कशें ते उलयताले ते कोणाक चोर म्हणप कितें म्हणप, कोणाक ते एका पार्टीचें नांव घेवन बोवाळ करप, ह्या अशा सरकारी ऑफिसान येवन म्हाका जाल्यार पटना तें करप. इवन तुमी पळयलां तरी सुद्दां हांवें तेंचें आन्सर केलें. मेमोरंडम म्हाका सबमीट केला. त्या मेमोरंडमाचेर एग्जामीन करून जेन्ना आमकां काही इतलें सांगता तुका जाय जाल्यार परत माग टू डेटा कोण इन्फॉर्मेशन अंडर दी RTI तूं कितेंय मागूं येता, हांगसरलेंच कितें तुका जाय तें मागूं येता आनी तें मागता आसतना त्यो गोश्टी एग्जामीन करूं येता. आतां एग्जामीन करप हितून सगळे खुबशे प्रोसेस आसा. तुका जर दिसता परत चुकीचें जाल्यार देर आर फोरम्स टू कंप्लेन, देर आर वेरियस वेज यू कॅन रिजॉल्व दी इश्यूज. जर दिसता की एका मनशान केल्ली गोश्ट चुकीची आसा जाल्यार ती चुकीची आसा म्हणून समजूं येता अशें म्हाका दिसता. सो तेंचो एक आरोप आसा परत म्हणजे पयशांचो तो खंयच्यान आयलो वॅल्यू सो हें म्हणजे ते आतां सांगता ते आनी तुमच्या भितर कितें हें आसा म्हाका पयलीं म्हटल्यार तो खंयच्यान ताणें वॅल्यू हाडलो 4.5 कोटी 5 कोटी 3 कोटी 2 कोटी. बट आय एम अगेन सेंग ऑन रेकॉर्ड थोडी म्हटलें हांवें let the agency release the bill of the event that has been done. That bill will be scrutinized based on the work आमी जेन्ना एक एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल घेता तेन्ना टेप तांणी वाचून दाखयता तेजेर सगळें आसा. आमकां जर लिपोवपाचें आशिल्लें म्हाका डायरेक्टरेट ताका ती तो मेळचें सुद्दां आशिल्लें ताका इन्फॉर्मेशन कित्याक लिपोवपाक जाय तें दॅट इज डन थ्रू प्रोसिजर. एक प्रोसिजर तो लेट डावन केल्लो आसा, तो प्रोसिजर लेट डावन केल्लो आसा, तो प्रोसिजर फॉलो करून एक जेन्ना प्रोसेस करतात जाल्यार वाय सो मच प्रोसिजर फॉलो जातलो तशें बाकीच्यो गोश्टी फॉलो जाता. गव्हर्मेंट देर आर नोटिफायड प्रोसिजर ताका म्हणटा GFRच्या अंडर म्हणल्यार आमचे फायनान्शियल रूल्स आसा 2017च्या अंडर कांय प्राविधान केल्लीं आसात की कशे तरेन आमी प्रोसिजर फॉलो करून ते करपाक जाय. ताचोच एक भाग म्हणून हो प्रोसिजर आसा. तो प्रोसिजर करून एक प्रोसिजर फॉलो केली वता आनी हो कितें पयलो इव्हेंट आनी पयलो अशें इव्हेंट इन द सेन्स हांवें म्हटलें पयलो इव्हेंट की अशा प्रकारचे जेन्ना एक्झिजन्सीज ऑफ वर्क किंवा करपाक जाय तेव्हा अशें काही प्रोसिजर फॉलो करून ते केले वता आनी हांगा पुराय प्रोसिजर फॉलो केल्लो आसा.
आनी तर कोणाक दिसता आनी प्रोसिजर फॉलो करूं नाशिल्लो जाल्यार आय थिंक तांकां आरटीआयच्या अंडर तें नोटींगूय मेळचें नाशिल्लें. ताका नोटींग तांकां दिलां म्हाजे PIO तो डिनाय करता आशिल्लो. ताका त्या PIOन तो सिन्स इज इंडिपेंडंट PIO ही गेट्स द RTI आनी सबमिट्स द इन्फॉर्मेशन. ते तांकां तेंय दिल्लें आसा. जर खंय इन्फॉर्मेशन लिपोवन आसा एक बेश्टी म्हाका दिसता आणि करपाक जाय म्हणून करपाक जाय जालो. म्हणजे इतकी वर्सां 11 वर्सां जालीं 12 वर्सां गोवा सरकार हें करता योगा डे करता. सो तुमकां तेंचो आनीक आरोप आसा की गेल्या वर्साचोय तुमचे कडेन हिशोब ना. आनी दुसरी No. गजाल आनी एक दुसरी गजाल कितें म्हणटा ती तुमी इतकी वर्सां करता जाल्यार तुमी पयलीं हें कित्याक करिना म्हणजे जो एस्टिमेट आसा योगा डेचो सो तो पयलो कित्याक जावन टेंडर जायना हो तेंचो एक आरोप आसलो. हेजेर कितें म्हणटा? बरोबर. काही गोष्टी न्ही आमी जर फॅक्च्युअली आयकून जर थंड जाल्यार त्यो तकलेन बऱ्यो वता आनी समजून येता. ह्या वर्सा अशें हांवें म्हटलें की इवन गोवा गव्हर्मेंट वी हॅव न्यू डिपार्टमेंट वीच इज फॉर्म डिपार्टमेंट ऑफ आयुश आनी आमचे गोवा गव्हर्मेंट तशेंच मिनिस्ट्री ऑफ आयुश दिल्ली आनी तांचे कडल्यान जो पुराय प्रोग्राम आशिल्लो तो इवन ती लिंक जी आयिल्ली ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरचो एड्रेस आशिल्लो तो मिनिस्ट्री कडल्यान आयिल्ली. सो जेन्ना आमी सदांच एक प्रोग्राम जाता डिपार्टमेंटाचो. ह्या वर्सा 2 प्रोग्राम लास्ट मिनटाक ठरले की डिपार्टमेंट वेगळो प्रोग्राम करतले आनी आयुश मिनिस्ट्री आपलो वेगळे प्रोग्राम करतात. त्या खातीर जेन्ना सरकारान ऑनरेबल मिनिस्टर आनी आमी सरकारान जेन्ना डिसिजन घेतलें की इट शूड बी गिवन टू जेंचे कडेन एजन्सी एम्पॉयंट आसा इन्फॉर्मेशन पब्लिसिटी कडेन दे नो दी वॅल्यूज. अशें न्ही की बाबा ह्या डिपार्टमेंटाकूच म्हणून एक वेगळो कॉस्ट लायतले म्हणून. दे नो वॉट आर दी वॅल्यूज ऑफ आयटम. सपोज एक LED स्क्रीन तेणी लायल्या ती फक्त डिपार्टमेंटाक एक 10,000 रुपयान आनी थंय दिले ती 2,000 रुपया अशें करपाक मेळना. सो अशा सिच्युएशनान जेन्ना स्टेट डिपार्टमेंटाचो प्रोग्राम जावपाक जाय आनी वर्सभराचो आनी फाटल्या 11 वर्साचो ह्या वर्साचो वेगळे पण इतलेंच की पयलीं पर्यंत 2 मागीर ते हे करून दोनी एक कडेन करया दोनी वेगळे करता आनी वेगळो केलो आमी वेगळो केलो आनी अशें करून तो एक हे करून तो प्रोग्राम जालो. आनी सांगपाक म्हणल्यार तथ्य कितें की अजून पर्यंत ते रेज जाले जाल्यार खंयच्यान तांकां वॅल्यूज मेळ्ळे खंयच्यान तांकां हे मेळ्ळे किंवा खंयच्यान ते अमावंट जस्टिफाय करता म्हाका खबर ना. दीस इज वॉट आय वूड लायक टू से. एंड जेन्ना असो बोवाळ घातलो वता की ते सत्य तितूनच उरता म्हणजे कितें आसा खरें कितें आसता पळय ते आयकपाक लोकांक मेळना. पूण तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता की वॉट एवर डिपार्टमेंट हॅज सेड फॉलोड दी प्रोसिजर ऑफ लॉ जे करपाक जाय कायद्याच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते केल्लें आसा. आतां ते बरोबर चूक इज अ पार्ट तुमी कोणाक चूक दिसतले बट आमी जो डिपार्टमेंट म्हणून जो प्रोसिजर फॉलो करपाक जाय आशिल्लो तो सगळो केल्लो आसा. एंड अजय गावडे द डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स आय हॅव always ensured that we follow the procedure and things are done in procedure.